बॅक टू माय चॅनल. कशा आसा तुम्ही? सो काल जे ब्लॉग घातलेले पळय तेजे कंटिन्यू आहे. ओके, सो घरची सगळी कामां जाल्ली आसा आणि जस्ट कपडे न्ही फोल्ड करताले. ते कपडे बरे सुकता हांगासर, फोल्ड करून दवरला, आतां दवरूंक जाय भितर. ओके, घरची सगळी कामां जाल्ली आसा आणि पयर हांवें ते भाजी हाडलेली न्ही बागेदारासून तायकलची भाजी, ते आयज करया म्हटलें भाजी. ओके, आणि भाजी न्ही बरें आसलेलें आं न्ही गे, जून अशें ना, टेंडर आसलेलें. हांव भिलेलें घेवं की नाका, आनी ते बी दोन दोन घेवं पालो शिव हें पटलो. जर जून बी आसलें न्ही ते मागीर खावंक बरें लागना न्ही, पूण पानां बरें ते टेंडर आसलेलें. तो म्हटल्यार आयज भिकणां घालून भाजी करया, ते तुमकां रेसिपी शेअर करता. आनी आयज सकाळच्यान पावस आसा, पावस लागलो आतां परत सकाळच्यान पावस आसा. ओके, सो तायकलची भाजी तुमकां शेअर करता. आनी जस्ट रित्री येवपाचो टायम जालो, आयज सामको लेट जालो आमकां. ओके, सकाळी हांवें तो व्हिडिओ केल्लो न्ही तुमकां पयलें आसतलें. सो म्हटलें भाजी करया आतां. आनी आयज पुलाव बेश्टें सगळें भाजी बी घालून पुलाव केलो आयज. ओके, इतलेंच, पापड लोणचें कितें तें खावपाचें. ओके, तो चला ह्या किचनान तुमकां पयलीं दाखयता भाजी. आयज शिव येवचो ना जेवपाक, ताका इवेंट आहा, ताका थंय जेवणाक खंय. तो म्हटलें चल थंयच जेव म्हटलें. सो ताका लागून आयज आमी सुशेगाद रांदला आयज, नाल्यार आमच्या घरान गडबड आसता. सो तो थंय जेयतलो खंय तो. ओके, चला दाखयता तुमकां भाजी बी सगळें कट करून दवरला. ओके, करया आमी तायकलची भाजी. खावंक नासलेली न्ही, हाडूंकूच नासलेलें. लास्ट टायम गेलेले सदपाक आमकां भाजी मेळोंकूच ना. सो ते अशें म्हणटा की ते वर्सान एकदां मेळटा, ते खावंकूच जाय खंय ते भाजी. सो म्हटलें मेवळें ते बागेदारान हाडलें. ओके, आयज करया आमी. ओके, चला. सो तायकलची भाजी न्ही हांवें बरें धुवून न्ही पळय अशें कट करून घेतला. ओके, अशें फायन चॉप केला एका. आनी आतां आमकां लागतलें एक कांदो चॉप करून घेतला, हिरवी मिरसांगो घेतला, तुमकां तीख जाय पळय ते प्रमाणे तुमी चिली घेया. जस्ट थोडेशें साखर घातला, सोय घेतला, एक 2 व्हडलो चमचो सोय घेतला, आनी भिकणां न्ही मातशें धाडून घेतला. ओके, आनी हांगासर न्ही एक व्हडलो चमचो हें घेतला तूर दाळ, आनी ताका न्ही भिजत दवरलेलें. ओके, आनी बरें भिजून येयला. हें पळयात, मीठ घेतला, बस इतलेंच लागतलें आमकां. ओके, तायकलची भाजी करपाक. सो हांगासर न्ही हांवें 2 व्हडलो चमचो तेल घातला. आतां तातूंत घालता कांदे. सो एक कांदे न्ही चॉप करून घेतला, ते घालता. आनी हांगासर घालता एक ग्रीन चिली. सो बरें ताका एक जस्ट एकूच मिनटान ताका बरें फ्राय करून घेया. आनी थोडे जाणां न्ही सगळे भाजी कांदे मिरसांगो घालून न्ही कूक करतात. सो आमी न्ही पयलीं अशें तेलान न्ही भाजून घेतात. ओके, सो बरें ताका 1 मिनटां बरें फ्राय करून घेयात. सो हें पळयात 1 मिनटांनी हांवें कांदे फ्राय करून घेतला, चड ताका ब्रावन करनाकात. ओके, आतां आमी घालया भाजी. सो तायक्याची भाजी घालता. दिसता चड तें मागीर तें शिजलें न्ही इल्लेशें आतां. तूर दाळ घालता. सो आतां घालता हांव भिकणां, अशें धाडून घातलें ताका. आनी ते भिकणां न्ही मातशें धाकटे आहाय पळयात. ओके, ते घालता. मीठ घालता चवीनुसार. सो आतां घालया आमी उदक, कित्याक खबर आहा दाळ आनी भिकणां आपणें हें शिजोवंक जाय. सो हें वाटी भरून उदक घालता. सो आनी इल्लेशें घालता. आतां बरें आमकां हें मिक्स करून घेवंक जाय. सो हें पळयात बरें मिक्स करून जाल्लें आसा. आनी फ्लेम आपण मिडियम दवरात, आनी धांपोवन ताका आमकां कूक करून घेवंक जाय. आनी भाजी म्हणजे भाजी बरें कूक जावंक जाय, आनी भिकणां बीन बरें शिजोवंक जाय. आनी जेन्ना तुमी धांपोवन दवरतले पळय मदीं मदीं काडून ताका आनी मिक्स करत रावात. ओके, धांपोवन ताका बरें शिजोवन घेतला. सो थोडेशें उदक आसा, सो मदीं मदीं न्ही काडून हांवें मिक्स करत आसलेलें आं. सो धांपून दवरप ना, मदीं मदीं मिक्स करत रावंक जाय. आनी उदीक अजून आसा, सो उदीक न्ही म्हणजे कंप्लीट ड्राय जावंक जाय. उदीक थोडेंशें आसा. आनी हांगासर न्ही भिकणां बीन न्ही शिजलेलें आसा, मातशें शिजोवंक जाय आनीक. ओके, सो आतां हांव घालता सोय घालता. हांगासर न्ही 2 व्हडलो चमचो हांवें घेतला कोकोनट सोय. थोड्यांक न्ही सोय म्हटल्यार कळना, सो कोकोनट. ओके, आनी जस्ट थोडेशें साखर घालता. साखर घालप हें ऑप्शनल. ओके, हें घालता बरें ताका मिक्स करून घेया. सो हें पळयात सोय घालून हांवें बरें मिक्स करून घेतला. आनी उदक आसा अजून, आनी धांपोवन न्ही आतां आमकां ड्राय जायसर न्ही हें आतां कूक करून घेवंक जाय. सो धांपोवन दवरता. सो काडून पळोवया. सो हें पळय उदक न्ही बरें ड्राय जाल्लें आसा पळय, उदक ना. ओके, आनी ऑलमोस्ट जाल्लें आसा. हें पळय उदीक ड्राय जायसर न्ही आमकां हें कूक करून घेवंक जाय. ओके, हांगा न्ही हें पळयात तायकलची भाजी रेडी. हें पळय
सेम शेपूची भाजी सॉरी मेथीची भाजी खाता कशी लागता पळय तळत लागते ओके जाल्ले आसा सांगासो दवरला कुकर पुलाव केला आयज दाखयत तुमकां मागीर सगळे आसलेले भाजी फ्रिजी घालून पुलाव केला ओके मागीर दाखयत तुमकां जेताना तो पळय थंय पावसान खेळटा पळय पळय थंयच्यान कितें तरी पानां उडयता आनी ते पळयता हेवटेन येता काय म्हणून ऋत्वीक सगळीं भुरगीं घरा गेली तो आनी ताजो फ्रेंड रुशांक ऐकात ना पळय तू कितें करतालो रे थंय भायर उदीक आसा अरे खबर आहा रे उदीक हा म्हणून आ सगळीं भुरगीं घरा गेली हो आनी रुशांक अरे आतां मातसो सांग पेपर कसो बरयलो गुड आ आमी पेपर ना असो ल्हान येता आमकां पेपर 2 पेपर तुवें बरले मरे हय सारकें नंबर बरला मरे हय कोणा खबर पळोवया मागीर ओपन डे आमी मंडे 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 हे मंडे कितें खबर आहा पेपर हिंदी आनी वॅल्यू एज्युकेशन आमी हांव हे आनी वता फ्रेंडशिप अरे फ्रेंडशीप बेल्ट आसूं रे एका फ्रेंडशीप बेल्टाचें टेन्शन पडला एक्झामचें ना एक्झाम स्टार्ट जाला पेपराचें टेन्शन ना फ्रेंडशीप डे फाल्यां फ्रेंडशीप डे न्ही आयतार एका फ्रेंडशीप डे टेन्शन पडला बाबाचो बर्थडे न्ही केन्ना संडे संडे पप्पाचे बर्थडे आतां येयला पप्पाचे बर्थडे आयज आयज न्ही रे सांगता मागीर आमी आमी शंकर ऑगस्टान पप्पाचे बर्थडे आसा आईचे बर्थडे आसा सारकें सेलेब्रेशन हो ऑगस्ट म्हयनो 10 के सेलेब्रेशन बर्थडे सेलेब्रेशन न्ही गे आईची पयलीं आईची येता मागीर शिवाची येता आमी म्हाका आनीक शंकर दिवं जाय म्हाका कोण दिवंक जाय आयज फ्रेंडशीप बेल्ट घेवन गेला काल आमचे भायर शॉप आहा न्ही मास्को मार्केट थंय गेल्ली आमी तेडे फ्रेंडशीप बेल्टूच ना सो ते रोल आसता पळय ते घेवन येयले हांव आनी तितून ताणें बरयला कट करून हॅपी फ्रेंडशीप डे म्हणून आयज घेवन गेला आनी ताका जाय खंय आनी कितले जाय रे 4 जाय कितले फ्रेंड आहा रे तुजे कितले रे 4-5 फ्रेंड आहा म्हणजे काल ते व्हेला मरे ते बेल्ट आनी कितले फ्रेंड आहा तुका वेस्ट केले कोणा बांदला काय ना कोणा हांव ताका बांदूंकूच कळना आनी एक्चुली चिंतलेलें की ताका बेल्ट बी हाडून दिवया म्हणून हांगासर नात आनी शिव काल इव्हेंट आसलो सो काल तो लेट येयलो आनी ताका हांव भायल्यान हाडून दिवपाचें फ्रेंडशीप बेल्ट बी तुका कोणें बांदूंक ना मरे दिला फक्त असं तुवें तुका कोणें बांदूंक ना दिला खंय आहा ताका दिला दिलें लास्ट इयर तरी भुरग्यांनी बांदलेलें हेका बेल्ट दीस टायम बांदूना मरे तुका एक्झाम न्ही ताका लागून दिसता चल कपडे काड नावया जेवया मागीर ओके चला कपडे घालून जाय मशिनाक रावल्ले हांव ऋत्विकाक तो येतलो आनी मागीर कपडे मशीन स्टार्ट करया म्हणून चल यो ना यो रे यो उदी सोडटा ओके मॅम सगळें नाचता हांगा ते सो पुलाव ओपन करया आई सगळें हाय म्हण आनी सगळ्यांक थँक्यू म्हण तू मागीर म्हण रे तू ना थंय ओके हांवें तुमकां थँक्यू म्हटला ओके आतां पुलाव काडया हें कसो लोणचें गे म्हाका लिंबू नाका म्हाका मँगो जाय ऋतुकाक न्ही लेमन आवडटा ताका लेमन म्हाका लेमन आवडना सो आयज आसा पुलाव सगळें सोयाबीन मशरूम आनी बीन्स आनी कितें घातला गे ग्रीन पीस कॅरेट घालून न्ही मिक्स पुलाव केला जे भाजी आसलेली फ्रिजीन सदांच दाल कितें तें पुलाव करून खावपाचें हय गरम आहा खूब ओके शिव नायस तुका पुलाव बिलाव आवडना इतले खाता तो मुडी खाल्या यो रे बेगिना कितलो वेळ पळय न्हांवपाक ताका उदकान खेळत रावता म्हाका न्ही भाजी हें चड आवडना पण हांव खाता इल्लेशें जाता बरें जाला पण म्हाका चड आवडना हें मेथीची भाजी म्हाका खूब आवडटा तायकाची भाजी न्ही चड आवडना पण जेन्ना करता पळय आमगेर हांव इल्ले तरी खाताच खावपूच जाय न्ही ते पुलाव आसा हांगासर मिक्स मशरूम घालून केला आनी मँगो पिकल हें आसा आयचें जेवण शुनादा मिस करता तो नायट ओके जेयता मागीर जेवून ऋतुकाचे स्टडीज घेवंक जाय म्हाका कित्याक मंडे एग्जाम 2 पेपर ताका लागून आनी हिंदी आनी वॅल्यू एज्युकेशन हिंदीन मातसो वीक आहा तो ताका लागून हिंदीन म्हाका चड टायम दिवंक जाय सो म्हटलें आतां जेवून ताका एक सब्जेक्ट वीन तो बरो आहा इंग्लिशीन तो बरो आहा तें घेवन दवरया मागीर सांजचें
रातचे आणि फाल्यां फूल डे आहात त्यांना हिंदी घेवपाचे. ओके सो जे येता तेजे स्टडीज घेता आनी मागीर तुमकां मेळटा. ओके चला ऋत्वी सगळ्या विश कर. Thank you everyone. God bless you all. आवय तर जस्ट जालें आमचें जेवण. स्टडीज घेता आनी भायर दाखयता तुमकां पावस व्हडलो पडटा पावस. ऐका कितें खाता तूं? किशमिश. किसमिस. पावस पळय कितलो व्हडलो येयला. आई बसला पुलाव खावन पडली सामकी पुलाव खावन. Happy आई friendship आई आई आं आई पुलाव खावन पडला पळय थंय. Happy friendship day, girl. आं ओके तुमकां ऋतुकान दिला हां फ्रेंडशीप डे बेल्ट दिला ऋतुकान. ओके आनी पावस बरो पडला आयज. हें पळयात सकाळच्यान पावस आयज. चला यो हेजे एग्जाम म्हाका टेंशन हो बिंदास. आयज मॅथ्स पेपर बरें बरयला खंय 100 खंय. यो यो ऋत्वीक सांजचें तुमकां सांगला न्ही आयज वयतले आमी टॅम्पलान देवा पांय पडपाक. 10K जाला न्ही ताका लागून तो जस्ट म्हाका कॉल केल्लो जेयलो खंय तो सांजचो या म्हणपा आयलो. ओके ताका लागून म्हटलें आतां स्टडीज घेया मातशें मागीर एकदां भायर गेलें न्ही मागीर येवपा मातशें लेट जाता ताका लागून. सो यो ऋत्वीक यो बेगिना मला 2 पेपर न्ही ताका लागून मातशें टेंशन. सो ओके स्टडीज घेता आनी मेळटा तुमकां मागीर. हां चला तो जस्ट भायर सरला आमी. श्रेया सगळ्यांक थँक्यू म्हण 10K जाला. थँक यू व्हेरी मच. ओके तो तुमकां सांगलेलें न्ही आतां आमी वयता टॅम्पल. मम्मी येना म्हणटाली पांगरून न्हिदला भायर पावस पडटा न्ही. उठ म्हटलें यो म्हटलें आपूण येना खंय एकदां न्हिदलें न्ही मागीर उठपाक मूड येना. उठ म्हटलें थंय भायर सरला आमी. च्या पिवया खंय कितें सांगपा घरा म्हाका सांगूंक ना च्या करून दी म्हणून. आं आपूण नाका म्हणपा आलो आतां म्हणटा च्या पिवन मागीर देवाचें दर्शन घेवया खंय पळय आतां आतां कितें सांगपाचें. जेग्रिटी आं गोडाची खंय आमगे बरें करना खंय म्हाका करून काडनाका असो म्हणटा. आतां थंय पिवूं वयता जालें ताका आतां हरभर हाडना जालें आतां हरमन लावला ताका. पण थंय हरमनाक बरें मेळटा जेग्रिटी बरें आसता म्हणजे तशें करूंक जावचेंच ना आमचे कडेन खरेंच इतलें बरें करता तेमी. तर म्हटलें या म्हटलें चाय पिवया मागीर तशेंच टॅम्पलान या म्हटलें. ओके पळया कशें कितें आसता फुडें कितें जाता तें कळटलें तुमकां. ओके चला ट्रॅफीक पळयात आनी आमी येयला भितरल्यान रोड की हायवेर ना आमी. पळय ट्रॅफीक पळय लायन पळय खंयच्यान. आवय इतली गे लायन ताका. आवय हय आतां कामांतल्यान सुट्टा न्ही ताका लागून ह्या टायमार खंय वचप ना पणजी बीन ताके ट्रॅफीक आसता फूल. ते साडी काडून दवरलेले पळय तशें काडून दवरला. चवथीक ब्लावज शिवया म्हटलें काय तुमकां दाखयलें न्ही हांवें तेन्नाच काडून दवरलेलें हांवें. दिवपूच ना टेलरा ना आतां दिलें आतां जावचें ना ताका सारकें एक्सप्लेन करूंक जाय सारकें माप घेवन टायम जातलो बेगिना मागीर ते न्ही घाय करतले. जस्ट लागीं तें आमच्या आमी वॉकिंग बी करून येवं शकता हांव मम्मी टेंशन ना सकाळचें. पण येवन दिवंक जाय ताका बेगिना कित्याक चवथ जस्ट लागीं येयला न्ही मागीर ते कशें घाय शिवतले. संडे ओपन आसता तो एक बेश्टें पळोवया हय न्ही पळोवन दिवन येवया म्हटलें. मम्मीन काडून दवरला अशें आमचें काडून दवरला केन्ना दिवपाक टायमूच ना. टायम ना म्हणजे काय याद नासलेलें. खूब फावटी भायर येयला आमी तर म्हाका यादूच ना तें दिता. तुका हाडटा राव. सो जॅगरी टी आनी केक घेतला. मम्मीन च्या सोडला ताका लागून मम्मी च्या पिना. सो तिका हेडेक आहा न्ही कोणें अशें म्हटलां की जें कितें तुका खूब कितें आवडटा पळय तें सोडूंक जाय खंय. सो तिका च्या खूब आवडटा तिणें आतां च्या सोडला. आतां पळोवया हेडेक बीन कमी जाता काय पळोवया. सो ती आतां च्या पिना. ऋतुकान घेतला जॅगरी टी आनी हांगा सामोसा घेतला एक गोवन आनी हें पंजाबी. मम्मी घालता गरम उदीक. ऐ घे गरम उदीक शिवान पळय शिव चाय पिवन येता म्हणटा की तोळान चेहरे पळय हें पळय हॅपिनेस पळय कितले केन्ना घरा चाय मेळना भशेन. शिवान हें घेतला पंजाबी सामोसा हांवें घेतला गोवन सामोसा. म्हाका ते गोवन सामोसा बरे आसता तेंचे. केक खा मरे केक बरें आहा केक बरें आसता तेंचे. आं केक बरें आहा एकलेच हें. सो आतां आमी येयला होली क्रॉस श्रीन बांबोलीच्या जस्ट फुडें आनी ते क्रॉस थंय येयला आमी. ओके चर्च ऑफ होली क्रॉस बांबोली. सो म्हटलें ते पयलीं घेवया न्ही आमी कॅन्डल आसा. कॅन्डल घ्या आं कॅन्डल हांगा लावया
हार ते खाली आपली पाय पडली देवा पाय पण या सकल तो రండి तो झाले बऱ्या भशेन देवाचे दर्शन शिव म्हणटाय पळय पहिले ब्लेसिंग मागीर सेलिब्रेशन हय सुनात सारके पयली देवाचे ब्लेसिंग आसूंक जाय मागीर सेलिब्रेशन कित्याक तें मागीर हय का न्ही चला सो आमी येयला आयज शनिवार न्ही देवाक त्याग घालपाक परवरी मारुती टेंपल सो जालें देवाचें दर्शन बरी दिसलें आनी तुमकां सांगता पयलीं हांव सगळ्या देवाक मानता तर एक फाटीं कोण व्हिडिओ बी पळयता तें खबर आसतलेंच अशें हांव भेदभाव करना हांव सगळ्या देवाक मानता आनी सगळ्या देवाक हांव पांय पडटा सो सगळ्या देवाची ब्लेसिंग जाय एट प्रेजेंटेशनाक असले कामाक न्ही सगळ्या देवाची ब्लेसिंग आसूंक जाय सो हांव सगळ्या देवाक मानता अशें म्हाका भेदभाव ना हांव हिंदू म्हणून हांव हिंदूकूच हें करता जितलें हांव म्हाज्या देवाक हें करता आनी मोग करता तितलें दुसऱ्या देवाकूय हांव तितलेंच मोग करता सो केन्नाय कितें आमच्या लायफान कितें बरें जावं वायट जावं म्हाजो डॅडी म्हाजो डॅडी तसो आसलो कितें क्रॉसा मेळवात लावपाचें डॅडी कसो आमी शिकला आतां अशें केन्ना तो भेदभाव करना देवाक सगळे देव एकूच म्हणटालो तो ओके सो जालें आमचें आतां खंय या तू सांग तूं सांगपाचें आमी फक्त बसून वचपाचें तूं सांग बेगिना जालें हेंच आयकपाचें उरलेलें लास्टाक हेंच आयकपाचें उरलेलें आसूं आतां चल या घरा चला व्हिडिओ एंड घेवपा येयला ओदर पावल्ली आमी मागीर येवन हेजे स्टडीज घेतले खंयचे येवपार रे हिंदी शिकून शिकून तकलें दुखलें म्हाजें हिंदी सो फाल्यां आयतार आसा टेंशन ना सो एक लेसन घेतलें तेजें आनी 2 लेसन उरला सो हिंदी मातसो वीक आहा तो ताका चड टायम लागता हांगांतल्यान करून गेल्यार वयतलो थंय कितें बरयतलो म्हाका खबर ना न्हू रे न्हू ताका हें दी न्ही उदकान गरम उदकान घालून ते पळय वयर ते आमी दुबयच्यान हें हाडलेलें न्ही म्हणजे बरें तें थंडेक बीन ते रितू आतां मातसो शिंकता शिवनातूय शिंकता मातसो वयर आहा पळय थंय आहा पळय वयर सो ते गरम उदकान घालून न्ही पिवंक जाय ते तितून न्ही लॅव्हेंडर जिंजर आनी कितें रे दाखय एक पॅकेट काड रे एक पॅकेट दी लॅव्हेंडर आसा भितर जिंजर आसा आनी थंडेक बरें खंय ते दाखय सो म्हटलें गरम उदकान म्हणजे टी बॅग कशें आसता ते अशें टी बॅग कशें हेल्दी लायन म्हणून हर्बल कोल्ड आनी फ्लूआक बरें हें सो आसलेलें ताका घालून दी तूंय पी सो तांकां पी म्हटलें उदकान हें घालून टेस्ट इतलो बरो लागना म्हणजे शुगर अशें कांय ना भितर चेपे कशें पण बरें भितर कितें हर्ब्स बी कितें बरें बरें खूब आहा जिंजर बिंजर आले बिले आसा सो म्हटलें पी म्हटलें ओके सकाळचे पुलाव आसलेले जेली आनी म्हटलें परत थंय स्टडीज घेतले हांवें रातचे 11:30 जाला सो ताका लागून म्हटलें व्लॉग एंड करया म्हटलें आतां फूल नेम ना थोडें सांगून सो फर्स्ट नांव आसा मीना नाईक एल्सिन पिंटो सोक्रीन झेवियर वैशाली घोरपडे मरीना सिक्वेरा मोनिका फर्नांडीस मार्टीन ब्रेगेन्झा आनी आसा लास्ट मिगेलिना रॉड्रिगीस आनी मिगेलिना रॉड्रिगीस तेणेन खंय चिकन सॉरी मटन रेसिपी शेअर केले म्हणजे ट्राय केले खंय तकली चलना म्हाजे हेजे स्टडीज घेवन मटन रेसिपी तेणें ट्राय करून पयले खंय ताका तें खूब आवडलें खंय सो थँक्यू आं मिगेलिना तुवें ट्राय केलें हांवें कितें दाखयलें तुवें ट्राय केलें आनी म्हाका खूब बरें दिसलें तुमी कितें रेसिपी बी ट्राय करता न्ही म्हाका खूब बरी दिसता कितें जावं तें बरें जातलें काय ना तें प्रश्न ना ट्राय करता तुमी न्ही तें व्हडलें ट्राय करून पळयात ओके आनी लास्ट नांव घेता हांव जुलिया परेरा ओके इतलेंच नांव घेता ओके सो तुमकां परत हांव थँक्यू म्हणटा सगळ्यांक थँक्यू 10K जाला म्हणून
ओके यो हांगा परत थँक्यू म्हण सगळ्या तुमकां कितले थँक्यू बट कमीत दे उठ सो शिव आयल्लो आसा सगळ्यांक थँक्यू म्हण देव बरें करूं आनी थँक्यू. ओके देव बरो करू आणि थँक यू फ्रेंड. ओके सो लायव्ह येतले आमी आनी सेलिब्रेशन आसतलें ओके सांग तुमकां सेलिब्रेशन केन्ना तें सद्या हेजे एग्जाम सोंपोनी सो फाल्यां कितें प्लॅन केला शिव आतां सो तुमकां आतां सांगना हांव कित्याक तें सांगून फायदो ना फाल्यां आनी चेंज जालें इव्हेंट येयलें खबर ना. म्हाका खबर ना तूं खंय व्हरता म्हटलां खंय तरी म्हाका खंय तरी व्हरता म्हटलां तुवें खंय व्हरता म्हाका खबर ना म्हाका सांगूंक ना हांवें ताकाच गॅरंटी ना व्हरतलो काय ना तो आमकां म्हणून हांवें काय विचारूंक ना असं म्हटलें म्हाका टेंशन येयलें एग्जामीचें तूं डिसायड कर हांव रेडी जावन बसता आनी आमकां भर हय का न्ही ओके तो चला आयचो हो ब्लॉग हांगाच एंड करता व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक करा शेअर करात आनी चॅनलला सबस्क्राईब करात तर मेळ्या नेक्स्ट व्हिडिओ टील देन बाय टेक केअर या रे ओके Bye. I love you friends. Please you comments and subscribe to my channel. God bless you all. चला बाय Bye. तो आयज न्ही बर्थडे आनी एनिवर्सरी आसा तांकां विश करया सो फर्स्ट आसा शुभम विशिंग यू मेनी मेनी हॅपी रिटर्न्स ऑफ द डे गॉड ब्लेस यू विथ गुड हेल्थ हॅपीनेस देवान तुजी हेल्थ बरें दवरचें हांव हेच देवा कडेन मागतात वन्स अगेन हॅपी बर्थडे शुभम नेक्स्ट बर्थडे आसा रिचर्ड लोबो विशिंग यू मेनी मेनी हॅपी रिटर्न्स ऑफ द डे गॉड ब्लेस यू विथ गुड हेल्थ हॅपीनेस देवान तुमची हेल्थ बरें दवरचें हांव हेच देवा कडेन मागतात वन्स अगेन हॅपी बर्थडे रिचर्ड लोबो आनी एक बर्थडे आसा अंकुश हो आसा शिवाचो फ्रेंड ओके विशिंग यू मेनी मेनी हॅपी रिटर्न्स ऑफ द डे गॉड ब्लेस यू विथ गुड हेल्थ हॅपीनेस देवान तुजे हेल्थ बरें दवरचें जे कितें विश आहा सगळें पुराय करचें हांव हेच देवा कडेन मागता तो वन्स अगेन हॅपी बर्थडे अंकुश आनी एक आसा वेडींग एनिवर्सरी आसा 47th वेडींग एनिवर्सरी आसा नाव आसा एनी डिसोजा तो विशिंग यू हॅपी वेडींग एनिवर्सरी डियर गॉड ब्लेस यू बोथ विथ गुड हेल्थ हॅपीनेस जे की तुमची विश आहा पळय सगळें देवान पुराय करचें हांव हेच देवा कडेन मागता ओके तो वन्स अगेन हॅपी वेडींग एनिवर्सरी एनी डिसोजा यो वदूच्या नावला कितला खूब आनी आय कितला चल हॅपी बर्थडे मॅम Happy birthday and many blessings to you. May God make all wishes come true. आणि हॅपी वेडिंग एनिवर्सरी Happy wedding anniversary. आंटी Auntie. ओके चला